आमचो केल्लाम सेट ऍक्टिंग केलाम सेट बेस्ट बेस्ट आमचो केल्लाम. मस्त लायक जालें. कोंकणीत फर्स्ट टायम आमी तल मुवी पळोवचे आज तसले खंयची जावना कॉमेडी तितली कॉमेडी आसली. मल्लमाल वीकली म्हणले एक मूवी पळयल्या हिंदींत. हांवें तशेंच म्हण चिंतिल्लें कॉन्सेप्ट, मात्र तशें म्हणलें ना, हे डिफरंट आहले आनी युनीक आसले. आमी एन्जॉय केले. फिल्म बरें आसले, पळोवचे बरें आसले. आता कोंकणी फिल्म काढताना एक रोमॅन्टिक बेस काढतात, तुम्ही इल्ले डिफरंट ट्राय केलं, कॉमेडी बेस आहा. Thank you ma'am. Good afternoon sir. कितले जाणां वळखतात ते नात वयर. ओके. आनी कितले जाणांनी फिल्म पळयला ऑलरेडी? ओके, देव बरें करूं. तुमी टिकेट काडून आयल्या कित्याक मस्त कडेन फिल्म फ्री आसा दाखयला आमी स्पॉन्सर आनी काणकोण, पूण हांगा टिकेट इल्ली आसा जाल्यारय तुमी काणकोण आमचे फिल्म पळोवंक आयल्या त्या देखून तुमकां देव बरें करूं. आनी लेस्ट्रो आसा, लेस्ट्रान लेस्ट्रो नियर. पयलो स्लो मोशन आसा वडना. Amazing, amazing. वाला भंग्या, कसे वाला भंग्या? रिव्ह्यू दिवंक लागले, रावया. ओके. कशें लागलें? आमचो केल्लाम सेट ऍक्टिंग केलाम सेट बेस्ट बेस्ट आमचो केल्लाम. एक पडी दाखय दाखय एक पडी. लायक मस्त लायक जालें. कोंकणीत फर्स्ट टायम आमी तल मुवी पळोवचे आज तसले खंयची जावना कॉमेडी तितली कॉमेडी आसली. सेट केल्लाम is always best. Movie भारी बरी जाल्या, आमकां पळोवन मस्त मनोरंजन जालें. कितें म्हळ्यार हांवें लकी ड्रॉ म्हणटना कितें आसतलें, गुटमोळ आसतलें. आमी मल्लमाल वीकली म्हणलें एक मुवी पळयल्या हिंदींत. हांवें तशेंच म्हण चिंतिल्लें कॉन्सेप्ट, मात्र तशें म्हणलें ना, हे डिफरंट आहले आनी युनीक आसले. असले मुवीज आनीकय येवनी म्हणलें आमची आशा. देव बरें करूं. आमी एन्जॉय केले. फिल्म बरें आसले, पळोवचे बरें आसले. आनी आमी जे आमी कितें निरीक्षण करना आयिल्ल्या लकी ड्रॉ म्हणटाना आमच्या मतीन कितें दुसऱ्यांत आसलें, हांगा येतना आमकां दुसऱ्यांत जालें. आनी सगळें फिल्म आमकां ते एकच कॉन्सेप्टा वयर बांदून दवरना. एंड म्हणसर आमकां क्लायमॅक्स एंड कळचे बरें केल्ल्याक देव बरें करूं. Thank you, thank you ma'am, thank you so much. हां, बोला तुम्ही, कशें जालें? बरं आलें फुल आसून सक्कट जॉली जालें सक्कट. खुशी जालें, मस्त खुशी जालें फोटो. हांगासर आयले तुमकां सर्वांक स्वागत. तुमची मुवी मस्त बरी जाली, आमकां मस्त कॉमेडी बघली आनी आनी लायक आमच्या युथाक फुल हांगाच्या बरें एंटरटेनमेंट जालें. Thank you. हा, बरं आलं, बरं आलं, मस्त बरं आलं. मूवी मूवी बरें आहली, बरें एंटरटेनमेंट आहलें, मला मिक्स आहलें कॉमेडी. वेराज आता कोंकणी फिल्म काढताना एक रोमॅन्टिक बेस काढतात, तुम्ही इल्ले डिफरंट ट्राय केलं, कॉमेडी बेस आहा. अशें मस्त एक डिफरंट टायप ऑफ फिल्म, बरं आहलें स्टोरी. Thank you. Film बरं आसलें, साहित्य हासूंक मेळ्ळें आमकां चिंतावन आनी साहित्य शिकोवंकय मेळ्ळें. ह्या हासो हास्या मदें एक आवयचें एक कितें पात्र आसा, आवय गरज आसा आमकां. केवल पयशे मात्र न्ही, जशें सांगलें पयशे कडसून आमी वाट सोदीचे म्हण ना, वाट कडसून जी रीत आमचे कडेन येता. अंतून एक शिकूंक कितें मेळ्ळें म्हळ्यार आवयक आमी विसरून वचूं जायते हासूंक मेळ्ळें. तुमकां आशिल्लें सर पात्रदार, अंतून तुमी बरें पात्र निभयलां, आमकां सर्वांक आसयलां. तुमकां सर्वांक बरें जावं दी, बरें फिल्म आनी करा, तुमकां बरें मागता. देव बरें. ये कॅमेरा आमकां गिफ्ट.